यूपी विधानसभा वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर पक्षाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगे, विरोधी पक्ष फुडारी राहुल गांधी, पक्षाचे सरचिटणीस के.सी. वेणुगोपाल, गोय प्रभारी माणिकराव ठाकरे, गिरीश तोडणकार, काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकर आणि विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव हांची दिल्लीत बसका जाली। संघटना घटमूट करपासयत विधानसभा वेंचणुकेच्या तयारेविशीं बसकेत चर्चा जाली। तशेंच येवपी नगरपालिका वेंचणुकेत समान विचारांच्या उमेदवारांचे घटमूट पॅनल तयार करपाचे आसा। काँग्रेसीत संघटनात्मक बदलाची तयारी सुरू असून राज्यात बेगीनूच 4 जिल्हाध्यक्षांची नेमणूक जातली, अशी माहिती काँग्रेसीचे प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकरान दिली। काल आमचे गोवा स्टेटीचे लिडरशिपीची मिटींग आशिल्ली आनी रिगार्डिंग फुडले इलेक्शनाचे प्रिपेर्डनेस 2027 हाव वी आर गोइंग टू गो, वॉट हॅज टू बी द स्ट्रॅटेजी, कितें सध्या ग्राउंड सिच्युएशन आनी ऑर्गनायझेशन मेथड, हे सगळे काल विस्तारान आमी डिस्कस केलें। आता आमचे पार्टीचे स्ट्रेंथ खंय खंय वी आर स्ट्रॉंग, विच आर द स्ट्रॉंग होल्ड कॉन्स्टिट्युएन्सीज हाजेर डिटेलान आमचे डिस्कशन जालें। आनी म्हणजे काँग्रेस पार्टीचे स्ट्रॉंग सिटां जी आसा, काँग्रेस पार्टी इज स्ट्रॉंग, so there in that particular constituency alliance ते सीट not share that because ते आमी डिस्कस केला की गोवा फॉरवर्डाचे अलायन्स पयलीं जाल्ले, सो ताजेर it is there. So now going forward regarding other places पार्टीचे पोझिशन कितें आसा, how to strengthen more committees to be restructured, जे ब्लॉक्स रिशफल करतो, काही ब्लॉक्स कंप्लीट केले ते रिशफल करपाचे। सी ब्लॉक्स वेर डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंटांनी आमकां जे रिपोर्ट्स दिल्या, बेसिस दॅट खंय खंय wherever have to be reconsidered ते आमी करतले। आता ऑल्सो आमचे संघटन सर्जन प्रोग्राम ऑल्सो स्टार्ट जाल्लो आसा, where it's a national program, जातून डिस्ट्रिक्ट जे आसा तातून दोन्ही डिस्ट्रिक्टाचे न्यू कमिटी विल बी फॉर्म। आणि एक लॉंग स्टँडिंग आमचे एक डिमांड आशिल्लो की गोंयान ऑर्गनायझेशन बेसीस आमचे 2 डिस्ट्रिक्ट आशिल्ले, नॉर्थ आणि साउथ। सो जेन्ना हांव प्रेसिडेंट जाल्लो तेन्ना वी हॅड टेकन अ रेझोल्युशन एट द पीसीसी दॅट गोंयान 4 डिस्ट्रिक्ट करचे। सो तेही आम्ही डिस्कस केला आणि ताजेर इन प्रिन्सिपल अप्रुव्हलय मेळ्ळा। काल गोवा काँग्रेस प्रदेश कमिटी अमित पाटकर, प्रेसिडेंट अमित पाटकर, त्याचबरोबर ऑपोजिशन लिडर युरी आलेमाव, काँग्रेसीचे ज्येष्ठ नेते गिरीश तोडणकर हांची, काँग्रेसीचे प्रेसिडेंट मल्लिकार्जुन खरगे, त्याचबरोबर राहुल गांधी, के.सी. वेणुगोपाल आणि गोवा डेस्क इंचार्ज माणिकराव ठाकरे यांची एक संयुक्त बैठक दिल्लीत जाली। आणि हातूंत भितर येणारे जे इलेक्शन आसा असेंब्लीचे 2027 जे जावपाचे आसा गोवा, ताजेर एक लेंथी चर्चा जाली। तातूंत भितर तांणी आपली पार्टी खंयचे स्ट्रॉंग होल्ड आसात हे पार्टीचे हातूंत डिस्कस केले। त्याचबरोबर तातूंत अशें डिस्कस केलें की जे स्ट्रॉंग होल्ड आसात ते खंयचे अलायन्स जर जाले फुडल्या इलेक्शनाक जाल्यार ते तांकां दिवचे न्ही, ताजेर आपणेच कंटेस्ट करचे। एकंदरीत गोंयच्या ग्रासरूट हाजो तांणी नियाळ सगळो जो पार्टी हायकमांडा मुखार दवरलो तांणी तो मानून घेतलो। त्याचबरोबर मुख्य म्हणजे एक डिस्कशन जालें की अमित पाटकरान जेन्ना प्रदेश समितीची जी आपणे हे घेतिल्ली इंचार्ज जेन्ना जालो ताणें 4 डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट करचे अशें म्हणून एक सुजाव मांडिल्लो, तो आतां पार्टी हायकमांडान एक्सेप्ट करून घेतिल्लो आसा। म्हणटा ती खातीर मडगांवच्यान हांव गौरव प्रभू कलकरेकर।